मदलो ताका काडलो म्हूण आमी दुखी जाल्या, पूण तो सुर्गींचो बाप आमकां उलो करून म्हणटा, खोस सोंसतल्यान वजन भोगतल्यान म्हजी सुरशी येया आनी हांव तुमकां समाधान करतलो, हांव तुमकां विसव दितलो. तरी आमच्या दुखान ताची घोटाय आमकां मेळूंक आनी हें दूख क्रिस्ती मनान आमी सोसूंक आनी त्याच बरोबर आमच्या बाबा खातीर आतां आमी बापाक प्रार्थुया. सर्वेस्पूर तुमचे सवे आसूं. सर्वेस्पराक काकुतीन आमची मागणी आयकून घे. वेदांत तुज्या चाकराच्या आत्म्यांक ह्या संवसारांतलो भायर सरून तुवें फॉर्मायलाय. ताका सर्गींच्या सुखाक पावय आनी तुज्या भक्तांचो सांगाती कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं ह्या आमच्या बाबाच्या घरच्यां खातीर ह्या वेळार मागुया. करून ताचे गोरकांनी दुयेक जावया, देवान फावो ती बुजवून दिवंक मागचें. काकुतीच्या बापा आनी सर बुजवणेच्या देवा, तूं सासणीक मोगान आमची जतन करताय आनी मरणाच्या काळोखांतली आमकां जिविताच्या उजवाडान पावयताय. दुखान सुस्कारतेल्या तुज्या चाकरांचेर तुजी दिश्ट घाल म्हूण आमी खालतेपणी प्रार्थना. सर्वेस्परा जातू आमचो आसरो आनी बोळ ह्या दुखाच्या काळोखा आनी विलापांतान तुज्या मुखामोडाच्या उजवाडाक आनी शांतीक आमकां उबार. तुज्या पुतान आमच्या सुमयान आपूण मरून आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी पुनून जिवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून आमी ताचे चडशी दावूनवे शेंकोर आनी ह्या विनाशी जिविता उपरांत आमच्या दोळ्यांतली सोर दुखां पुसून वेतिली तुय आमच्या बाबा थंय आमकां एक दीस एकठांय. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं सासणाचो विसव सर्वेस्परा ताका लागूय. आमच्या बाबाची कूड ताका आमी गोजेत करुया आनी नादिवस करून आमी पांयार जावया.
गायन करूया A11 पेज नंबर 5. Dewa tu amsoro tu kabusung gunung kita Dewa tu samso shivo jivitu kabetong dita Dewa tu amsoro tu kabusung gunung kita Dewa tu samso shivo jivitu kabetong dita Bapakku takatnya Wondon moy masasna Bapakku takatnya Wondon moy masasna Bapaci ani putaci ani povitratmiaci navi. Amen. Amcia somia Jesu Christaci कृपा देवात्समो ani povitratmiaco ek votum ce soveasu. Tumce soveasu. आयज पेदाद आमच्या भावाचे गोरकान निंडला आपल्या काळजान व्हड दूख घेवन ही उतरां उद्गारता. देवान दिल्लें आनी देवान व्हेलें, देवाचें नांव व्हड जावं. आयज आमी सोगलीं हांगा आयल्यां देवाक आर्गां दिवंक. पेदाद आमच्या भावाच्या देण्या पासत 59 वर्साची जिविताची यात्रा ताणें मार्साचे सोवेर सोंपयली. ही यात्रा करतना देव ताच्या सांगाताक आसलो. आपल्या गोराब्यांत एक मोगाचो आनी देखीवंत पूत जावंक तो वावरलो. आपले गोरकानीक आनाक एक विस्वासी आनी उस्क्यान बोल्लोलो गोरकार जालो आनी आपल्या भुरग्याक आनी नातरांक जबाबदारीचो आनी मोयपाची शेपाय तो जालो. सोगले तांय मोगाळ उतरांनी वागतालो, दुसरें सोबें हुस्को दाखयतालो आनी तांच्या आदाराक पावतालो. पवित्र सोबेचो ओदीक मोगान आपूण आपुरबायेन सेवा करतालो. दोयाल काळजाचो तो आसलो. ह्या ताच्या सोगल्या बरेपणा पासत देवाक आर्गां दिवया. आनी पेदाद आमचो भाव संवसारी यात्रा करतना अस्कोत मनीस कसो चुकलो जाल्यार देवान ताची सोगलीं पातकां बोगसून सासणीक जिवीत ताका फावो कर म्हूण मागुया. आनी तेच बरोबर दुखोवलेल्या पोतिनीक आनी दुवेक बापाचें बुजवण फावो जावंक मागुया. आना आनी ताचे दुखाच्या बारान चेपल्यांत हे तांचें दूख सोंसूंक आनी मानून घेवंक जेजूची बुजवण आनी कृपा तांकां मागुया. हे दिसांनी जेजूच्या कोश्टा मरणाचेर आमी नियाल करता. जेजून कुर्सार मोरो पर्यान आमचो मोग केलो. आमकां सासणीक जिवीत दिवचें पासत हें नवें जिवीत पेदाद आमच्या भावाक फावो जालें ताच्या मरणा वरवीं. देखून आनंद आनी ताचे धुवेन कुर्सार केलेल्या जेजूक पळोवन दुखांतल्यान आपल्या जिविताक अर्थ दिवंक बापाची कृपा हे मिसांतल्यान तांकां मागुया. आयज आमी सगळीं आमच्या भावाच्या मरणाक एकठांय जाल्यात हांगासर. मरण हें सोत कोणाक चुकोना.
पूण तातूंतल्यान आमच्या जिवनपणाची सुरवात जाता. मरण सैमीक नदरेंत एक दूख, पूण भावार्थाचे नदरेन ते आमी सासणांक जियोवपाच्या जिवितांत भितर सोदतात. ही खुशालकाय आमच्या भावार्थांत आमी ओळखता. तर ह्या आमच्या भावाक ह्या सासणाच्या दारजणें मेळचें म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदान आमी सगळीं खतखत्यान मागुया. आनी आमी मनीस कशीं चुकता, आमचो भावूय चुकला आसूं, आमी देवा लागीं बोगसणें मागुया. खालत्या काळजान दूख धरून सगळीं बरोबर म्हणया. हांव पातकी सोर पोदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणी म्हजो गुन्यांव सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान वचून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यान सदांच सांकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणी म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात प्रार्थना मागता. सोर पोदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. Sumia kaklutku, sumia kaklutku, Krista kaklutku, Krista kaklutku, sumia kaklutku. Sumia kaklutku, sumia, sumia, sumia kaklutku. Pratuya Bokonwala Deva Sodaya Doya Kurung Ani Boksone Diu तुजो किरीत गुण म्हूण आमी सोत मानता. तुवें पियेदाद आमच्या भावा ह्या संवसारांतलो आपोवन वेलोय, तुजेर भावार्थान बोरवासो धरून तो जियेलो. तर सासणाचें सूख भोगून तुज्या गोपान ताका घे म्हूण खालतेपणान आमी तुजे लागीं मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. जानवाईच्या पुस्तका वेले वाचप. आपलो काल बोरचे आदीं पर्यान शेगुनी मनीस मरत तर ताका विसव मेळटलो. खूब वर्सां जियेलो म्हूण मनशाक वदीक मान मेलो ना. लांब आवक वर्सांनी मेजिनात. जानवाय हीच मनशाचे दवे केंस. निर्मोळ जिवीत हेंच म्हातारी पिराय. तो देवाक मानून वावुरलो आनी देखून देवान ताचो मोग केलो. पातक्या मदें जियेता आसतना ताका वयर उबारून व्हेलो. कोटेपणांक ताची जानवाय कोतमायेन जावन वो गात्यापणान ताचो ओत्मो कोट्या मार्गार पावना जावं ताका वयर उबारून व्हेलो. कित्याक खोटेपणाची बुलोवणी बरें तें लिपोवन दवरता.
कोर ओंडोन्यो नेटान कालीज कुसयता. थोड्याच काळान सुपुर्नायेक पावून ताका लांब आऊक मेळ्ळें. ताचो ओत्मो सोरेस्पराक मानवलो. देखून ताचे भोंवती वस्ताले कोटेपणांतलो ताका रोखडोच व्हेलो. लोकान हें पळयलें, पूण ताका कांय सोजमोलें ना. ती सोजमूंक पर्यान कबूल नासली की देवाची कृपा आनी काकलूत ताणें वेंचून काडलेल्यांक दवरलेल्यो आसात आनी तो आपल्या भक्तांची राखण कोत्ता. देवाचें उतर हें. आयकलेल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब. देवाक म्हज्या जिवाच्या ओत्मो म्हजो तानेला. सगळीं म्हणुया. देवाक म्हज्या जिवाच्या ओत्मो म्हजो तानेला. जशें मेरून तानेता उदकाक व्हांवती जोरींतल्या, तुका देवा मोगाच्या ओत्मो म्हजो ओंत्रेकता. सगळीं म्हणुया. देवाक म्हज्या जिवाच्या ओत्मो म्हजो तानेला. देवाक म्हज्या जिवाच्या म्हजो ओत्मो तानेला. ताचे मुखार वेतलो, ताचें दर्शन घेतलो. सगळीं म्हणुया. देवाक म्हज्या जिवाच्या ओत्मो म्हजो तानेला. तुजो उजवाड म्हजेर घाल, तूं विस्वाशी म्हूण कोलय. तुज्या ओचीत दोंगराची दोयेन म्हाका वाट दाखय. सगळीं म्हणुया. देवाक म्हज्या जिवाच्या ओत्मो म्हजो तानेला. देवाचे विधी मुखार विस्वास दवरून हांव वेतां. म्हाका संतोश दितल्या देवाशी चडून वेतां. सगळीं म्हणुया. देवा म्हज्या जिवाच्या ओत्मो म्हजो तानेला. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. आमचो खास दीस स्वर्गार आसा आनी स्वर्गांतल्यानूच एक सणभोंडार आमकां येतलो म्हूण आमी आशोवन रावता. स्वामी जेजू क्रिस्तो. सर्वेस्पोर तुमचें सोबें आसूं. तुमचें सोबें आसूं. जुवांवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, तुमचें काळीज उचांबळ जावं न्हय. जसो तुमी देवाचेर विस्वास दवरतात तसो म्हजेरूय दवरात. म्हज्या बापाच्या घरान पुष्कळ सुवातो आसात. अशें न्हय आसलें जाल्यार हांव तुमकां स्वात तयार करूंक वेता म्हूण तुमकां सांगतलो आसलो. आनी वचून तुमकां स्वात तयार केल्या उपरांत हांव नव्यान येतलो आनी तुमकां म्हजेशी वतलो. अशें जंय हांव आसां थंय तुमी आसतल्यात, आनी जंय हांव वेतां ती वाट तुमी जाणात. तोमासान ताका म्हणलें, सायबा, तूं खंय वेताय तें आमी नकळो. तर वाट कशी जाणो जातले हांव? जेजून ताका जाप दिली, वाट, सोत आनी जिवीत हांवूच. कोणूच बापाशी वचना बगर म्हजे वरवीं. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्ता. बाबा भयणीनो, ही आमच्या इगोजेन फाटल्या दिसांनी जायतीं मरणां जाल्यांत.
बरोय मनीस मेला आनी दुयेंतूय मनीस मेला. कालच्या दिसा मेळ्ळलो मनीस मेला आनी बिशाणाचेर आतरुणार आसलोलोय मनीस मेला. मेल्या उपरांत आमी म्हणटाले अरे कालूच म्हजे लागीं उलयला, आतांच तो म्हाका मेळ्ळा. आनी हे आमच्या बाबा पेदादेचें मरण अशेंच. कालूच हांगा आसलो, आयतारा दीस तो म्हाका मेळ्ळो. कोपेलाच्यो जायत्यो खबरो ताणें म्हाका सांगल्यो वावराच्यो. म्हणटच ह्या मरणांतल्यान एक सिद्ध जाता की मरण केन्ना येतलें कोण नकळो. मरण केन्ना येतलें कोण नकळो. देखून तयार राव, जागृत राव. आनी जेजू आपल्या उतरांत म्हणटा मरण एका चोरा भाशेन येता. देखून ह्या मरणांतल्यान आमकां एक जेजूचो संदेश, तयार राव. मरण आमचे लागीं उलयता आनी एका मरणांतल्यान देव आमचे लागीं उलयता. दुसरी वोज, मरणाचो दीस तो राव नको जाल्यार हांवें म्हजो वावर करीत रावूंक जाय. फाल्यां कुत्तलो ना, फाल्यां दीस म्हाका मेळटलो हांव नकळो. फुडल्या वर्सा कुत्तलो तुका वरोस मेळटलें तें आमच्या हातांत ना. आयज हो देवान दीस दिला, देवाक आर्गां दी. आयचो दीस देवान तुका फावो केला, खुशाल जा. फाल्यां कोणेंच पळोवंक ना. देखून आयज कितें करूं येता तें कर. आयज कोणाक मोग दिवं येता दी. आयज कोणाची सेवा करूं येता कर. आयज कोणाची मजत करूं येता कर. कोणाक आयज काकलूत करूं येता कर. आनी आमच्या बाबान हे भाशेनूय जिवीत जियेला. निमाणी घोडी पासून ताणें वावर केला. निमाणो आपलो स्वास सोडटना पर्यंत कोपेलाच्या वावराक ताणें हातबोट घातला. जरी ताची घोरकान आना कमिटीची मेंबर आसली तरी हो आमचो भाव ह्या कोपेलाच्या वावरांत मिसळ जातालो आनी आपल्या हातांनी वावर कोत्तालो. मरणाक दोळे नांत. मरणाक दोळे नांत. मरण तूं गिरेस्त आनी गरीब म्हूण पळयना. मरण तूं ल्हान आनी व्हडूय म्हूण पळयना. आनी असलीं मरणां येतात तेन्ना आमच्या मनांत प्रश्न येतात. प्रश्न येतात, कित्याक घडलें? कित्याक कोपेलान गेलो? कित्याक कांसार जातालो? अशें कित्याक जालें? हो देवाचो वावर कोत्ताना कित्याक आटाक येयलो? घरांत कित्याक स्ट्रोक येवंक ना? हे भाशेन आमच्या मनांत प्रश्न येतात आनी आमकां घुस्पायतात. आनी ह्या आमच्या बाबाच्या मरणा वरवीं आमच्या मनांत घडी अशे प्रश्न येयले. देव खंय आसलो? देवान अशें कित्याक निर्मिलें? तेची जाणटी पिराय कांय जावंक ना. 60 वर्सां पासून जावंक ना. आनी देखून आमी म्हणटा मरण एक गूढ. इट्स अ मिस्ट्री. आनी जे प्रश्न आमच्या प्रश्नांक जाबाब नात. फकत भावार्थाचे नदरेन आमच्यान ताका जाबाब दिवं येता. आनी जशें सुरवातीच्या उतरान ताच्या घरच्यांनी म्हणलां, देवान दिलें, देवान व्हेलें, देवाचें नांव व्हड जावं. हो भावार्थाचो जाबाब. ह्या जाबाबांत शीण ना. ह्या भावार्थाच्या ह्या जाबाबांत देवाचेर गुणगुणप ना. आनी मनान दवरात, कोणाच्यानूच आपल्या जिविताचो एक दीस पर्यंत वाडोवंक जायना. कोणाच्यान जायना. एक दीस न्हू, एक मिनट पर्यंत तुज्या जिविताची तुज्यान वाडोवंक जायना. जें कितें देवान निर्मिलां तें घडटलें. जे दिसले वर्सां तुका फावो केल्यान ती तुका मेळटली.
एकल्या दोतोराशी हांव गेल्लो. तो दोतोर म्हणटालो, फादर हांव दोतोर, पूण म्हज्यान तुजो एक दीस वाडोवंक जायना. म्हज्यान तुका एक दीस वाडोवन दिवंक, तुका देवान कितलीं वर्सां दिल्यांत आनी दीस दिल्यात ते मेळटले. हांव दोतोर, पूण आय कॅन नॉट गिव यू इवन 1 डे एक्स्ट्रा. आनी हें आयज ह्या मरणांतल्यानूय आमी शिकुया की देव म्हाका एक्स्ट्रा दीस आनी दिवचो ना. जें कितें म्हाका दिलां तें म्हाका फावो जालां, तें म्हाका मेळटलें. निर्मिलां देवान निर्मिलां तें घडटलें. पूण असलीं मरणां येतात तेन्ना भिरांत येता. आतां कितें जातलें? घोडे आनाच्याय मनांत हो विचार येतलो, आतां म्हजें कितें? आतां हांव एकलें एकसुरें. हें घोडये आमच्या मनांत येता. भिरांत. नाव वॉट वील हॅपन? पूण देव आमकां एकसुरी सोडिना. देव आमकां सोडिना आनी सांडिना. आनी भोव करून दुखोवल्ल्या खोंतोवल्ल्या काळजा चडशीं देव लागीं आसता. आनी देखून ह्या वेळार आमचो देव आनांक सांगता, यू आर नॉट अलोन. हो आमचो भाव देवाशी गेला आनी आमकांय सगळ्यांक देवाशी वचूंक जाय. हांव वाट, हांव सोत, हांव जिवीत. हांव तुमकां स्वाद तयार करूंक वेता आनी आमकां सगळ्यांक हें सर्गींचें सूख रावता. आमचो भाव गेलो, आमी वचूंक जाय. हें आमचें सासणाचें घर. आनी आयच्या पयल्या वाचपांत म्हणलां, लांब जिवीत जियेलो म्हूण तुका तितलो मान ना. निर्मळ जिवीत हीच म्हातारी पिराय. निर्मळ जिवीत म्हणजे तूं बरे भाशेन जियेला, तूं देवाक मानता ते भाशेन ह्या संवसारांत तुवें तुजे दीस सारल्यात, ही तुजी म्हातारी पिराय. आनी आमचो पाप साहेब म्हणटा, तो हे भाशेन म्हणटा, तूं तर तुज्या मरणाचें चिंतिनाय जाल्यार तूं संवसारांत म्हणटा जियेनाय. तूं तुज्या मरणाचें चिंतलो तेन्ना तूं संवसारांत जिवंक शिकतलो. तूं ह्या संवसारांत आहाच म्हूण तूं जियेता, तूं कांय करूंक पावचो ना. बट इफ यू नो दॅट आय एम गोईंग टू डाय वन डे, यू वील स्टार्ट टू लीव. म्हणटच आमचो पाप साहेब म्हणटा, मरणाचेर नदर घालून जिये. हांव एक दीस मरतलो, देखून आयजूच तान तुजें जिवीत जिवंक शीक. बिकॉज लायफ इज गॉड्स गिफ्ट फॉर अस. हें जिवीत आमचें न्हू, देवान दिलां, तें देवाक जाय ते भाशेन जिये. आनी आमचो पाप साहेब अशें म्हणटा, दुसऱ्यां खातीर जियेवप म्हणल्यार मरो पर्यंत एकामेकाचो मोग करप. दुसऱ्यां पासत जियेवप म्हणजे मरो पर्यंत एकामेकाचो मोग करप. आनी म्हाका दिसता आमच्या भावांत पेदादीन आपली घोरकान्नीचो, आपल्या कुटुंबाचो मरो पर्यंत मोग केला. मरो पर्यंत मोग केलो. सुखांत तशें दुखांत, पिडींत तशें भलायकेन विस्वाशी रावलो आनी आपली घोरकान्नीक मोग दिलो. आनी म्हाका दिसता जो मोग आमी दुसऱ्यांक दिता, तोच मोग आमकां सर्गीच्या सुखाक पावयता. जो मोग आमी दुसऱ्यांक दिता, मोगाच्यो कुरण्यो आमी दुसऱ्यांक दिता, ताचो फळ आमकां स्वर्गार मेळटा. आमचें घर स्वर्गार आसा. आनी जॉन चॅप्टर 14 आयज वाचलां, तातूंतूय आमी नियाळ्ळां, हांव तुमकां स्वाद तयार करूंक वेता. ह्या आमच्या भावाच्यो थोड्यो वस्तू आसल्यो. ताका दुसऱ्यान कितें केल्लें मानो नाहलें. मानो नाहलें. एक कामदार पासून हाडून ताका मातसो थिंगा पेंट कर म्हणलो जाल्यार तो तेच्या पेंट मनान वचनाहलो. तो आपूण डबो घेतालो आनी आपूण पेंट मारतालो. ताचें गेस्ट हावस आहा जाल्यार कोणाकूय ते रूम धुव म्हणलो जाल्यार तो रूम धुल्लो तेच्या मनांत वचनासलो. तो आपूण बालदी घेतलो, मॉप घेतलो आनी आपूण मॉप करतलो. बायलेन पासून कितें केल्लें ताका मानो नाहलें. तो आपूण तुका कोन्नाका हांव कोत्ता,
हांव कोत्तां. आनी कोपेलांतूय निमाण्या दिसा ताणें दिसभर काम केलां. सकाळीं गेलो 2:30 जायसर काम केलां. जेला पोतून 4 गेला आनी 6 जायसर काम केलां. कितें गांजतालो म्हाका सांगतालो फादर हें काम उरलां कितें उरलां. कामदार आहलो ताका धाडलो आनी ते घडयेक ते 6 ते 6:30 त्या अर्द्या वरां भितर हो स्ट्रोक येयलो. हांवूय चिंत्तालो पयलो कित्याक येवंक ना, घरा आसतना कित्याक येवंक ना. हांव नोको. पूण जायते फावटी हांवें पळयलां जांकां स्ट्रोक येता तो पॅरलायज जावन उरता. जायत्यांक स्ट्रोक येतात तांचे लागीं उलोवंक जायना, तांचे चुरचुरे हाल पळोवंक आमच्यांनी एक फावटी जायना. हो भाव म्हणटालो 4 दिसां आदीं कोणाक म्हणटालो देवान म्हाका चलता भोंवतना व्हेल्या पुरो. हें ताचें मागणें 4 दीस आदीं ताणें केल्लें. चलता भोंवतना म्हाका देवान व्हेल्या पुरो म्हणजे हांव कोणाक जोड जायनाका पुरो, न्हय बायलेक न्हय भुरग्यांक कोणाकूच. आनी म्हाका दिसता देवान ताचें मागणें आयकलें. हो स्ट्रोक येयलो खरो पूण आरेन पडोन उरोंक ना, कोणाक जोड जावंक ना, आपलो खास्तीक काडूंक कोणाक दिवंक ना. आनी घडये देवाचे येवजण घडये जाली ती. म्हणून एका वदान आमी म्हणुया देवान ताका एक बरें मरण दिलें. पिसफूल डेथ. कोणाक त्रास करिनासतना, कोणाक कांय कोश्ट दिनासतना, हात पांय बरे आसतना देवागेर गेलो. पियेदाद ह्या उतराचो अर्थ काकलूत. मर्सी. आनी देखून ह्या आमच्या बाबान घडये जायत्या जाणांची आपल्या उतरा प्रमाणे काकलूत केल्या. जायत्या भुरग्यांक ताणें आपली भुरगीं कशीं वेंगयल्यान आनी आपल्या बापायचो मोग दिला, काकलूत केल्या. आनी मेल्या उपरांत आमकां फकत देवाची काकलूत जाय आनीक कांय नाका. आनी हे दीस जावन आसात काकलुतीचे दीस. तर आयज देवा लागीं आमी सगळीं काकलूत मागूंक आयल्या. बापा ह्या आत्म्याची काकलूत कर. ह्या आमच्या बाबाक तुजे काकुतीन वेंगय. आनी जशें सुरवातीच्या उतरांत आमी मागलां तो खंय चुकला जाल्यार ताका बोगोस. आनी ताचे गोरकांनीक दुयेक बुजवण दी. देवान ताची काकलूत करची आनी हें नवें जिवीत जें आमी सोत मानता, मेल्या उपरांत जिवीत सोंपना, हें नवें जिवीत आमकां रावता. हें नवें जिवीत ताका फावो जावंक ह्या मिसांत मागुया. गायन करूया C7 पेज नंबर 31. Bapa kaklutin pole hisopo osmanon ge bawangka ani pelia soska di melodia ikas duka bedoita ani he praton kurta tuji kon walai devoy somesta sorgar pavo. म्हज्या बाबा भयणीनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवाक मानता तसलें जावून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खी पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या कोणवाळ्या बापा, तुज्या पुता पियेदादाचे सोडवणे पासत आमी तुका हें बलिदान समर्पिता. जेजूक आपलो सोडवणदार म्हूण
ताणें ह्या संवसारान मानून घेतलो तर ताका मन सुबेदार कसो आतां मेळो म्हूण नम्रतायेन आमी तुजे लागीं मागता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोमी वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय मागता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. वयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारांनी सासनाच्या देवा, सोर खाळयान सोर थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमी वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सगळीं आमी मरणा जावच्याक जेजू आपूण एकलो मरूंक कबूल जालो. तुज्याच खातीर सासनांक आमी समेस्त जियोवच्याक ताणें एकल्यानूच आपलो जीव दिलो. देखून देवदूतांच्या दलबरा संगाती संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोखोत. आपलेच कुशेन कौस्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही मोची कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यानी सासणीक खोरोराचें हें रोगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco good porgo tuyo. Sumia Gesù amiolo kata ani kalsi tle pieta itle papi to vojvovani su ami tuce moron porgota. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल सुखा समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुडान रोखोत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा,
आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पोवीस सवेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलिप आमच्या गवणी बापा आनी सगळे योजनिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. सर्वेस्परा तुझ्या पुता पियेदादीची खाकूत कर. ताका तुवें संवसारांतलो आपोवन वेलोय. जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बराबर तो मेलो, तसोच ताच्या बराबर तो पुनर्जीवन जावन तुका रूप पडोवंक सासणांक तुका वाखाणूंक आपले गोरखांनी दुयेंस जावया आनी भावना पासत आनी आमची पासत विनंती करूंक तूं ताका फावो कर म्हूण आमी मागता. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्ल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्यांक सोमेस्तांक तुजें परजोळीत मुखामोळ पळोवंक फाव कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, बाग्योच जेतीचो पोती, बाग्योंत दोमदुता आनी सरोकाली तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. जेजून आमकां मागणें करूंक शिकयला, तो ताच्या सुत्रांनी बापाक उलो करून सुकले एका ताळ्यान बरोबर आमी म्हणया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां भोस, आनी आमकां चालीन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सो जियेतान राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगळीं सुभागी. तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. गायन करूया D35, पेज नंबर 66.
चोरयता कांयच म्हाका उणें ना जाला परमेश्वर म्हाका चोरयता कांयच म्हाका उणें ना जाला पांच विचार तुजी सर्वोना तुय म्हाका विसोतून दिताय तोंड उदका सोरिपा वयताय तोंड उदका सोरिपा वयताय परमेश्वर म्हाका चोरयता कांयच म्हाका उणें ना जाला परमेश्वर म्हाका चोरयता कांयच म्हाका उणें ना जाला तुय म्हज्या ओतण्याक जीव भरताय मान राखून तुज्या नांवाचो नीज मार्गार म्हाका चोरयताय नीज मार्गार म्हाका चोरयताय परमेश्वर म्हाका चोरयता कांयच म्हाका उणें ना जाला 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 काळोखान कोट्यान हांव सांडल्यार कसलेंच वायट म्हजेर ना येतलें हुस्कोना लागींच तूं आसाय हुस्कोना लागींच तूं आसाय परमेश्वर म्हाका चोरयता कांयच म्हाका उणें ना जाला परमेश्वर म्हाका चोरयता कांयच म्हाका उणें ना जाला प्रार्थूया. प्रितीवन बापा, ह्या आमच्या संवसाराच्या पयल्या वेळार तुज्या पुताचें मांस आनी रोगोत आमचे वाटेचें जेवण जावंक तुवें दिलें. तर ह्या पवित्र जेवणान तुवें पोसलेल्या आमच्या भावा पियेदादेक सासणाच्या जेवणांत आतां बसय म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमीन. बसुया. बापा, तुज्या हातान घालता पियेदाद आमच्या अंकलाचो आत्मो. पियेदाद आमच्या अंकलाक निमाणो आदेवस कोत्ताना ताच्या देखीवून जिविता खातीर बापा तुका दिन वाजता.
तो आपल्या गोराब्याचोच न्हय पूण आख्या फामिलीचो आख्या वाड्याचो उजवाड जावन आसलो. सगल्या शेजाऱ्या सोवें हांसोन केलोन वेल झाडटालो. सांत आन कोपेलाचो एक उर्बेवंत वांगडी जावन आसलो. तो एक बरो गोरकार, बरो बापूय आनी शेपाय जालो. हांव म्हज्या आंटी आनाच्या नांवान, एन्सियोनाच्या नांवान आनी सगल्या गोडच्यांच्या नांवान देवाचे उपकार आठयता तुम्हा सगल्यां पासत. आमच्या फिरगोजेच्या पादविकाराक फादर पॉली, फादर मेवरीक, फादर शॅनन, फादर इमिडियो, फादर जासिंत आनी फादर जुझे आनी सगल्या पाद्रकुरांक, कोपेलावांक, रिट्रीट हावजाच्या पाद्री भावांक आनी ह्या मिसांत आमच्या पासत मागूंक आयलोल्या पाद्रींक हांव दिनवासतां. तेच बरोबर सगल्या सिस्टरींचे हांव उपकार आठयतां. हांव दिनवासतां नंदन सिमे पुरुशकर, प्रेमानंद दिवकर जांणी ताका हॉस्पिटलान पावूंक आदार दिलो. तशेंच दिनवासतां डॉक्टर दुकले, डॉक्टर रोशन, डॉक्टर जॉसन, झेलू आनी आमच्या पंचायतीचो सेक्रेटरी रघुवीर बाकार जांणी हॉस्पिटलान जायतो आदार दिलो. दिनवासतां आमच्या साकिस्तांव क्रुजाक, कॉयराक, जेल्टन आनी ताच्या वांगड्याक आनी फिरगोजेच्या ऑफिस वांगड्यांक. तशेंच आमच्या अंकला पासत मागोंक आनी आमच्या दुकान मोगाची बुजवण दिवंक आयलोल्या तुम्हा सोमेस्त्यांक काळजान थांग दिनवासतां आनी देवाचो आशिर्वाद तुमचेर आनी तुमच्या फामिलीचेर मागतां. सगल्यांक देव बरें करूं. थोड्योश्यो कळवण्यो जायतो लोक आसा. शिमितेरींत आमी निमाणें मागणें कोत्तेल्या, आल्तारार रावन कोत्तेल्या. आमचे शिमितेरींत आमी झाडां रोयल्यांत आनी फातरी काडल्यात. म्हणटूच चलता आसतना मातशें काळजी घेवची. तुमचे पांय आमच्यो फातरी आसात ताचे वयल्यान चलात. फाटीं 2 जाणां पडल्यांत आनी ताच्यांचे हात बी मोडल्यात. देखून मागतां सोदतना भितर सोदतना वो माती घालूंक वेताना पांयां सरशीं पयात आनी चलात. झाडां माडय नाकात. आमी तीं झाडां रोयल्यान ताका कारण आसा, कित्याक आमचे शिमितेरींत कुडी कुसोनात. देखून ह्यो वस्तू आमी केल्यात. देखून ही निमाणी शिमितेरींतली मागणी बरे भाशेन करची आनी आमच्या बाबाक बरे भाशेन आमी मातयेक लावचो. कोणाकूय निमाणी मोनोर मारूंक जाय कोणें पळोवंक ना जाल्यार आमचें निमाणें मागणें जाल्या उपरांत आमी 2 मिनटां रावतले. दुसऱ्यांनी कोणें पळयलां तांणी शिमितेरीची वाट दवरूं येता. प्लास्टीक आहा तें मातशें काडचें, कित्याक प्लास्टीक कुसोना. तें डस्टबिनान घालूंक मागता. उबी रावया. मेल्ले कुडीक मातयेक लावचो कायदो बावडच्यांची चाली प्रमाणे पाळटना दोनया देवाक विस्वासान आमी प्रार्थुया. ह्या आमच्या भावाची पेदाद हाची आमी मातयेक लायता ती विनाशी कूड सर्वेस्पोर भक्तांच्या वर्गान पुनर्जिवंतपणान अविनाशी करूं आनी ताचो आत्मो भाग्यवंतांच्या जम्यांत मेळूं. अशें मरणाच्या झाडांतलो आनी पातकांच्या फासांतलो सुटोन बापा लागीं राजी जावन बऱ्या गोंड्याच्या खांदार सासणीक रायाच्या परिवारांत निरंतरी वैभव आनी भाग्यवंतांचो सांगात ताका फावो जावं. देवाच्या भाग्यवंतानो ताच्या दाराक येया. सर्वेस्पराच्या दुतानो ताका मेळूंक येया. अज्ञाताच्या स्वागत दिवं परमेश्वरा आमी
तो कोरा तुका पयलो जेजू तुका स्वागत करू आब्रामाच्या गोपान देवदूत तुका व्हरून पावो देवाच्या भागिवंतानो ताच्या दाराक येया सर्वेस्पराच्या दुतानो ताका मेलून येया ओत्म्यांकाच्या स्वागत दिवो परमेश्वरा सासनाचो विसव सर्वेस्परा ताका लाबोय आनी निरोत्तरी प्रकाश ताचेर फांकोय. भोव दयाल बापा, आमच्या भावाचो पियेदादीचो आत्मो आमी तुजे आधीन करता. जेजू ताय मेल्ल्या सगळ्यां बरोबर निमाण्या दिसा जेजू सांगाता पुनर्जिवंत जातलो म्हूण तीर बरवंशान आमी पातयेता. ह्या विनाशी जिवितान तुज्या चाकराक सोबार देण्यांनी तुवें भरलोय. अशें तुज्या उदार मनाची आनी क्रिस्ता थंय भक्तांच्या एकवटाची खुणां आमकां तुवें दिली. देखून आमी तुका दिनवासता. सर्वेस्परा आमचें प्रार्थन तूं काकलुतीन मानून घे. तुज्या चाकराक सर्गींचीं दारां उगड आनी आमी ह्या संवसारांत आजून आसांव तीं भावार्थ्याच्या उतरांनी एकामेकाक बुजोवन दिवची कर. अशें जेजू सवें पावूं तुज्या सांगाता आनी आमच्या भावा बरोबर आमी सगळीं सदांकाल जियो. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं देवदूत तुका वैकुंठांत घेवन व्हरूं. तुज्या येण्या वेळी रोग साक्षी तुका स्वागत करूं आनी सर्गींच्या जेरुसलेम शारांत तुका व्हरून ती पावूं.
आमच्या बाबाक या जिवितांतलो आपणा सोशी देवान आपयलो देखून मातयेची केल्ली ताची कूड आमी मातयेक लायताव. पूण मेलेल्यांतलो प्रथम जिवन जाल्लो जेजू आमची विनाशी कूड आपली कुडी सारकी अविनाशी करतलो देखून आमच्या भावाक सोयबाच्या आदी करूया. सोमी आपले शांतेन ताका वेगो आनी निमाण्या दिसा ताची कूड पुनर्जीवन करूं. आमच्या भावा पासो आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता लागीं आमी प्रार्थुया. ताणें म्हणलें, हांव पुनर्जीवन पोण आनी जिवीत. म्हाका सोत मानता तो मरत जाल्यारूय जियेतलो आनी म्हजी ताय जियेता आनी म्हाका सोत मानता तो सासणाक मरचो ना. लाजराच्या फोंडात तूं रोडलोय सोम्या, आमची दुकां पुसून काड. तुमी मेल्ल्यांक जिवोन केले. आमच्या भावाक याद दी, सासणाचे जिवीत दी. आपल्या
आपल्या पाप रोडलोल्या चोराक तुवें सुर्ग बसलायलोय. आमच्या भावाक तुज्या राज्यान घे. आमच्या भावाक पवित्र स्थाना वरवीं नितळ केलोय आनी पवित्र तेलान ताचेर मोठ मारली. तुज्या भाग्यवताच्या जोम्यान ताका एकठांय. आमच्या भावाक याद दी तुज्या कुडी रोगताच्या पवित्र जेवणात पोसलोय. ताका तुज्या सुर्गीच्या जेवणात पोसोय. आमच्या भावाच्या मरना वरवीं आमी दुखेस जाल्या. भावाटाचे कोचवणे आनी सासणीक जिविताचे बरवशान आमकां धीर दी. आता आमी जेजून शिकयल्ले मागणे म्हणया. आमच्या सुरेश्वरा, आमी तुजे लागीं प्रार्थना. तुज्या मेल्ल्या चाकराची काकलूत कर. आपल्या कोन्याची शिक्षा ताका दिवं नाका, कित्याक तुजी खोशी पाळूंक ताका मोन आसले. खरे भावाटान हांगा ताका भावाट्या थाय एकवटायलो. तेच पोरी तुजे काकुतीन सूर देवदूताच्या वर्गान ताका स्वागत मेळूं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सासनाचो विशय सुरेस्परा ताका लाभोय. ताची गोडशी आनी लागशिल्ली फोणाशी वेतिली आनी आमी मागीर आमच्या गांवाची कूड फोंडान देवयतल्या आनी मातयेक लायतल्या. प्लस मागता फामिली लागीं फोणाशी वचूं. दुसरे भाव भयण आसात तांणी काशा व्हरून कादार दिवचा. दुसरी आहात तांणी मागीर माती घातल्या उपरांत सुशेगाद मागीर एकामेकाक विश करात. तांची गोडशी येना शिमितरीन मागीर भायर गेल्या उपरांत तुमी मागीर माती लागून भायर सर इरमाव आहात आनी मातशी मांडावळ करची. मोशे माई दायवे तोलो एक दीस सुका बागी होगा आंकवार मोरीच्या सांगाता स्वर्गाचो चार पाँच हमारे सो हाँ